नमस्कार. गोंयच्या घटक राज्य दिसाची गोंयांत रावतल्या आनी गोंया भायर रावतल्या सगळे गोंयकारांक परबीं. गोंय हें राज्य जालें ते घडणुकेक 30 मे दिसा 38 वर्सां पुराय जातात, 38 years. ताच्या आदीं गोंय संघ प्रदेश आशिल्ले. संघ प्रदेश म्हळ्यार युनियन टेरिटरी. आनी ते उपरांत ते राज्य जाले ते गोंयचे मागणें, गोंयकारांचे मागणें. तें आपशींच आयलें ना, तें मागचें पडलें, ताजे खातीर झुजचें पडलें आनी तें झुजून आमी मेळयलें. आतां जर आमचे कडेन संघ प्रदेश हो दर्जो आशिल्लो, त्या संघ प्रदेशाक सरकार आशिल्लें, जाल्यार राज्याचो दर्जो कित्याक मागलो हो एक प्रश्न येता आनी ताची जाप दिवपाची गरजूय आसा. गोंय संघ प्रदेश आसतना ताका लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आशिल्ली, विधानसभा आशिल्ली, मंत्रीमंडळ आशिल्लें. म्हणजे आयचे भशेन सरकार आशिल्लें अशें कोणाकय दिसूं येता. पूण ह्या संघ प्रदेशाच्या दर्ज्याचो आमकां एकूच लाभ आशिल्लो, जायत्यो आडखळी आशिल्ल्यो आनी ते खातीर आमकां ही मागणी करची पडली. हें खुबशे जाणांक समजना. संघ प्रदेश आसतना राज्य कित्याक मागलें. आनी आजूय कांय लोक म्हणपी आसात की आमी संघ प्रदेशांत आशिल्ले ते बरे आशिल्ले म्हणून. जांकां लोकशाय म्हळ्यार कितें, स्वराज्य म्हळ्यार कितें हें सारकें बरें समजना तेच लोक ही भास उलयतात. आतां आमी राज्य कित्याक मागलें हें समजून घेवप खूब गरजेचें. संघ प्रदेश दर्ज्याक हांवें सांगलें तशें एक मोठो लाभ आशिल्लो, पूण जायत्यो आडखळी आशिल्ल्यो. हो लाभ कसलो तर केंद्र सरकाराच्यान संघ प्रदेशाक जाय तितलो दुडू दिवं येता उदरगती खातीर, जें राज्याक समंदान करूंक मेळना. कारण राज्या समंदान केंद्र सरकाराची ग्रँट वो फंड्स कितले मेळचे हें थारायिल्लें आसा. ताजे परस चड मेळटलें जाल्यार ताका वेगळें कितें कारण आसूंक जाय. पूण तशें संघ प्रदेशाचें न्हय. संघ प्रदेशाक ताजे उदरगतीक जाय तितलो दुडू केंद्र सरकाराच्यान दिवं येता. पूण आडखळी आशिल्ल्यो त्यो अश्यो की संघ प्रदेशाक खऱ्या अर्थान पुराय लोकशाय नाशिल्ली. खऱ्या अर्थान थंय स्वराज्य नाशिल्लें. स्वराज्य हांव मातशें इल्लेशें मदीं हायफन घालतां. सेल्फ रूल आमी गोंयकारांनी वा आमच्या प्रतिनिधींनी चलयिल्लें सरकार. संघ प्रदेशांत कितें आशिल्लें, नायब राज्यपाल आशिल्लो. कायद्यांत ताका एडमिनिस्ट्रेटर म्हळा आनी लोक वा प्रसार माध्यमां भोव करून नायब राज्यपाल वा लेफ्टनंट गव्हर्नर हें उतर वापरतात. खरी सत्ता, खरी पावर ही ताच्या हातांत आशिल्ली, मंत्रिमंडळाचें न्हय. म्हणजे अशें की मंत्रिमंडळान एक निर्णय घेतलो आनी तो फायनल सये खातीर
नायब राज्यपाला कडेन धाडचो पडटालो. ताच्यान तो कुशीकूड येतालो. मंत्रिमंडळान लोकांनी वेचून दिल्ल्या लोकांच्या मंत्रिमंडळान घेतिल्लो निर्णय नायब राज्यपालाच्यान कुशीन उडोवंक येतालो, भायर उडोवंक येतालो. दुसरें, गोंय राज्यान समजुया सरकारान मोठे कांय प्रकल्प करपाचे फुडें व्हरपाचें थारायलें जाल्यार अमके एके लिमिटी वयर जेन्ना खर्च वतालो तेन्ना ती फायल केंद्र सरकाराच्या त्या विशया संबंदीच्या खात्याक धाडची पडटाली. तो निर्णय हांगा ह्या सरकाराक घेवंक मेळनाशिल्लो. अमक्या एका खर्चाचे लिमिटी वयर बाकीचे ल्हान ल्हान गजाली करूं येताल्यो, दिसपट्ट्यो राजकारभाराचो खर्च करूं येतालो. ही फायल थंय धाडचीच पडटाली आनी ती तांणी पास करून धाडले बगर तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरूंक मेळनाशिल्लो. घडटालें अशें की एक फावटी जशी ती दिल्लीक फायल पावली ती कितलो तेंप थंय उरत हाचो कांय अदमास मेळनाशिल्लो. सरकाराचे अधिकारी केन्ना केन्नाय मंत्री परत परत दिल्लीक वताले आनी ती फायल फुडें धुकळपाचो प्रयत्न करताले. अशें आसूनय म्हयन्याचे म्हयने लागताले ती फायल फुडें सरून निमणो निर्णय जावपाक. म्हाका उगड आसात त्या प्रमाणे कांय प्रोजेक्टांच्यो फायली एक वर्सा परस 1.5 वर्सां परस चड काळ दिल्लींत हुमकळत उरल्यात. आतां हाजो वायट परिणाम कितें जातालो तर उदरगतीची गती मंद जाताली. ज्या नेटान उदरगत फुडें वचूंक जाय आशिल्ली ती जर फायलूच जर पास जाली ना जाल्यार ती कशी फुडें वतली, ती फुडें वचनाशिल्ली. म्हणजे हाजो अर्थ 3 तरांनी गोंय प्रदेशाचें लुकसाण जातालें. एक पुराय लोकशाय नाशिल्ली, पुराय स्वराज्य नाशिल्लें, कित्याक खरी सत्ता एडमिनिस्ट्रेटर वो लेफ्टनंट गव्हर्नराच्या हातांत आशिल्ली. दुसरी गजाल, खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर निमणो निर्णय घेवपाचो अधिकार गोंयच्या सरकाराक नाशिल्लो. आनी तिसरी गजाल, जी फायल दिल्लीक धाडची पडटाली ती फायल पास जावन येवपाक म्हयन्याचे म्हयने आनी वर्स 1.5 वर्स पसून लागताले. हे गजालीक लागून आमकां राज्य जाय, राज्याचो दर्जो जाय ही मागणी वयर सरली. आनी कोंकणी प्रजेचो आवाजान जेन्ना राजभास कायद्या खातीर आंदोलन सुरू केलें तेन्ना त्या आंदोलनाची पयली मागणी आशिल्ली कोंकणीक राजभास करून राजभास कायदो करात. आनी दुसरी मागणी आशिल्ली ती गोंयाक राज्याचो दर्जो दियात. पयली मागणी गोंयच्या सरकारा कडेन, दुसरी मागणी केंद्र सरकारा कडेन. आंदोलन फुडें वचत रावलें आनी निमाणे कडेन सरकाराक कोंकणीक राजभास करून कायदो करपाक फुडें सरचें पडलें. जें बील वा विधेयक सरकारान मांडलें विधानसभेंत तें 4 फेब्रुवारी दिसा पास जालें 1987 वर्सा 1987 बील पास जालें. पूण तें बील मागीर मान्यताये खातीर नायब राज्यपाला कडेन धाडचें पडटा. आनीक ताजेर मान्यताय मेळ्ळी ती त्याच वर्सा 14 एप्रिलाक. आनी 14 एप्रिला उपरांत 50 दिसां भितर गोंय राज्याचें उक्तावण जालें. म्हणजे गोंय राज्य जावपाक वो गोंयाक राज्याचो दर्जो मेळपाक राजभास कायद्याची गरज आशिल्ली आनी कोंकणी ही त्या राज्याची राजभास जावपाची गरज आशिल्ली.
कोंकणी राजभास जायनासतना गोंयांक राज्याचो दर्जो मेळचो नाशिल्लो. हाचें कारण स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट ह्या कायद्या खाला भाशावार राज्य केल्लीं आसात. भाशे प्रमाण राज्य. महाराष्ट्र हे मराठी भाशेचें राज्य, कर्नाटक हे कन्नड भाशेचें राज्य. देखून आमी जर सांगिल्लें की आमची राजभास मराठी करात म्हणून, जाल्यार एक शक्यताय आशिल्ली गोंयचें महाराष्ट्रांत विलिनीकरण जावपाची. आमी जर आमची राजभास कन्नड करा म्हणून सांगिल्लें, दुसरी शक्यताय आशिल्ली गोंयचें मर्जर कर्नाटकांत जावपाची. तें आमकां नाका आशिल्लें. आमकां लोकशाय मेळिल्ली, आमकां स्वराज्य मेळिल्लें, आनी इतिहासांत आमी केन्ना आमचें राज्य चलोवंक नाशिल्लें. देखून आमकां आमचें राज्य चलोवपाचें आशिल्लें. आनी हे खातीर जें राज्य मागलें आमी, हो राज्याचो दर्जो मागलो, तो दर्जो आमकां 30 मे 1987 30 मे 1987 दिसा मेळ्ळो. आतां दर्जो मेळ्ळो म्हणून कांय सगळो प्रश्न सुटना. दर्जो मेळ्ळो म्हणजे आमकां सगळे अधिकार आयले. राज्यपाल आयलो, लेफ्टनंट गव्हर्नर गेलो, पूण राज्यपाल हो नांवाचो मुखेली. तो मंत्रिमंडळाच्या एडवायसान आनी आदारान काम करता. देखून मंत्रिमंडळाक निमणो निर्णय घेवपाचो अधिकार येता. म्हणटकच जो अधिकार आमकां संघ प्रदेशाचो दर्जो आसतना नाशिल्लो, तो अधिकार आमच्या इलेक्टेड सरकाराक मेळ्ळो. दुसरो लाभ, जी फायल दिल्लीक धाडची पडटाली, ती फायल दिल्लीक धाडपाची बंद जाली. कित्याक ताची गरज नाशिल्ली. राज्याक खंयचो प्रकल्प जाय तें राज्य ठरयता. सरकार तो निर्णय घेता आनी त्या प्रमाणे फुडें वता. तो अधिकार आमच्या सरकाराक मेळ्ळो आनी ताका लागून उदरगतीची गती वाडूंक लागली. वो वाडपाची शक्यताय निर्माण जाली. उदरगत पयलीं जालीच ना अशें न्हय, जाताली, पूण हांवें सांगलें तशें मंद गतीन जाताली, स्लो जाताली. कारण त्यो आडखळी आशिल्ल्यो. त्यो आडखळी गेल्ल्यान आमी गोंयची फास्ट गतीन उदरगत करपाक मेकळे जाले. आतां प्रश्न आसा तो असो की हे लाभ आमी घेतले, हें जें कितें मेळ्ळें आमकां राज्याचो दर्जो मेळिल्ल्यान, ताजो लाभ आमी घेतलो, ताजो फायदो करून आमी घेतलो ना जाल्यार कित्याक घेतलो ना? घेवंक पावले नात जाल्यार आमी कित्याक घेवंक पावले नात? हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आतां आमचे कांय गोंयकार आसात जे हाचेर खोलायेन विचार करनासतना खूब फाटी म्हणटात की राज्य मेळून आमच्या राजकारभाराची वाट लागली. म्हणजे राजकारभार आनी राज्याचो दर्जो ह्यो दोनूय गजालींचो ते घुसपागोंदळ करतात. खंयच्याय प्रदेशाचो राजकी दर्जो आनी राजकारभार ह्यो दोन वेगळ्यो गजाली. दर्जो हो कायद्या प्रमाण मेळटा, तो अधिकार. दर्जो तुका कांय अधिकार दिता, पावर्स दिता. राजकारभार मनीस चलयतात. राजकारभार तो दर्जो चलयना, राजकारभार मनीस चलयतात. आनी बरो राजकारभार करपी मनीस जर वेंचून आयले आनी तांणी जर सत्तेर येवन बरें काम केलें तर राजकारभार बरो जाता. जर ते मनीस जर थंय फाल्स मनीस पावले जाल्यार राजकारभार इबाडटा. हाचो गोंयच्या दर्जा कडेन कसलोच संबंद ना.
गोंय संघ प्रदेश आसतनाय बरी सरकार आयलां, वायट सरकार आयलां. बरे मंत्री आयल्यात, वायट मंत्री आयल्यात. आनी गोंयाक राज्याचो दर्जो मेळटकूचय बरी सरकार आयल्यात, वायट सरकार आयल्यात, बरे मंत्री आयल्यात, वायट मंत्री आयल्यात. आनी राजकारभार तांचेर अवलंबून उरता. देखून जेन्ना बरें सरकार गोंयाक मेळ्ळां तेन्ना राजकारभार मातसो बरो चल्ला. चड बरें मेळ्ळां वा आदर्श मेळ्ळां, आयडियल मेळ्ळां अशें हांव म्हणचो ना, अजून पसून मेळूंक ना. पूण तातले तातूंत मातशें बरें जर मेळ्ळां तर राजकारभार बरो जाला. पूण सामकोच ज्या मनशाक तें पद फावना असले मनीस थंय पावल्यात तेन्ना राजकारभार इबाडला. आयचे घटकेचो विचार केलो जाल्यार गोंयचो राजकारभार इबाडला. तो जितलो सकल वचूंक जाता तितलो सकल वचूंक लागला. आनी सगळे तरांनी गोंय राज्याचे प्रस्न वाडूंक लागल्यात. विकास म्हणजे व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदप न्हय, तें सोंपें काम, दुडू आसल्यार तें करूं येता. विकास म्हणजे लोकांचे प्रस्न सुटावे करप, लोकांच्यो गरजो भागोवप, लोकां खातीर बऱ्यो सुविधा निर्माण करप आनी लोकांची जीण सोंपी सादी बरी करप. हें गोंयांत अजून घडूंक ना. हाचें कारण सत्तेर पावल्यात. तांणी आपले मुखार जें दवरलां, आपलो हावेस जो दवरला तो लोकसेवेचो न्हय. तो हावेस जर लोकसेवेचो आशिल्लो घडये गोंयचे उदरगतीक इल्ली स्पीड येतली आशिल्ली, बरी तरेन उदरगत जातली आशिल्ली. पूण आपलो सुवार्थ, आपूण गिरेस्त जावप, भ्रश्टाचार ह्या गजालींक लागून गोंयचे उदरगतीच्यो भोयो भोयो जाल्यात. हे परिस्थितीची वर्णना करपाक खंयचोच राजकीय पक्ष पावचो ना. खंयचेंच वर्तमानपत्र तें सारकें करूंक पावचें ना. खंयचोच टीव्ही चॅनल ती परिस्थिती सारकी चितारूंक पावचो ना. खंयचोच टीव्ही चॅनल ह्या परिस्थितीचें सारकें दर्शन करूंक पावचो ना. खंयचोच यूट्यूब चॅनल तें काम करूंक पावचो ना. हें काम एकदम बरें करता तो दर वर्सा येता तो पावस. अंदूच्या पावसान कितलें आमकां सत्य दाखयलें ताजे वेल्यान ही कल्पना येता. पावस बाबत उदरगत कशी जाल्या म्हणटा तें दाखयता. पावस उदरगत खंय खंय जावंकच ना म्हणटा तें दाखयता. आनी पावस हे तथाकथीत उदरगतीच्या नांवान भ्रश्टाचार चलता हेंवूय दाखयता. पावस गोंयच्या सरकाराची, राजकारभाराची अब्रू काडटा. जी तो जे तरेन काडटा ते तरेन आनी कोणाच्यान जावपाची ना. एक शार बुडटा, दुसरें शार बुडटा, नवीं नवीं बांदिल्लीं भवनां गळटात. उदक भरून लोकांक कितलो त्रास जाता ताजो हिशोब ना. ऐन पावसांत दळको आनीक उदक कोसळटा आसतनाय बी नळांक उदक ना. ही जी परिस्थिती आसा ती आमचे बाबत उदरगतीचेर भरपूर उजवाड घालता. हांव मुद्दम बाबत हें उतर वापरतां हे खातीर की उदरगत जालीच ना अशें जर म्हळें, जाली ना कशी, हे पळय हें आमी बांदलें, तें आमी व्हडलें रुंद केलें, रस्तो रुंद केले, हेजी व्हडली बिल्डींग बांदली, आतां आमी ताज्याय परस व्हडली बिल्डींग बांदतले, अश्यो जापो आयकूंक येतल्यो.
पूण प्रस्न आसा तो असो की जें बांदलें तें सारकें बांदलें, जें तुमी नवें निर्माण केलें तें खरेंच क्वॉलिटीचें दर्जाचें तयार केलें. पावस सांगता ना. भोंवतणी नदर मारीत जाल्यार परिस्थिती सांगता ना. हाचो अर्थ असो की राजकारभार सारको चल्लो ना आनी आजूय तो सारको चलना. सरकारांतलो एक मंत्रीच जर सांगता दुसऱ्या एका खात्यांत भ्रश्टाचार जाता म्हणून, आनी कसली गवाय दिवपाची गरज आसा. आतां तो मंत्री दुसऱ्या एका खात्या कडेन बोट दाखयता, पूण दुसरो एखादो मंत्री ओर आमदार ताज्याय खात्या कडेन बोट दाखोवं येता. कारण जें कला अकादमी संबंदान घडलां, जें कला अकादमीच्या ओपन थिएटरा संबंदान घडलां, तें भ्रश्टाचारा बगर कशें घडटलें. म्हणजे हाचो अर्थ असो की एकल्यान दुसऱ्या खात्या कडेन बोट दाखयलें आनी तिसऱ्यान ताजे खात्या कडेन बोट दाखयलें जाल्यार ताचो अर्थ असो जाता की सगळ्याच खात्यांनी हें चलता. कांय खातीं कुशीन उरतात. फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणया वो स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट म्हणया, जंय लोकांचो संबंद येना, लोकांक कितेंय मागूंक वचूंक पडना. सर्टिफिकेट म्हणया, डॉक्युमेंट म्हणया, वा कॉन्ट्रॅक्टाचे पयशे, कॉन्ट्रॅक्ट हे ज्या खात्यांक लागना त्या खात्यांनी घडये भ्रश्टाचार जायना किंवा जालोय जाल्यार खूब उणो जाता. पूण हेर कितलींशींच खातीं आसात जीं कॉन्ट्रॅक्ट्स दितात, जीं आनीक वेगळे वेगळे तरांचे डॉक्युमेंट्स दितात, जे प्लॅन पास करपाक दितात, आनी कितलींशीं कामां आसतात. हांगा सकल धरून वयर मेरेन भ्रश्टाचार चालू आसा. आनी हांव हे एकलोच उलयतां अशें न्हय. आमच्या गोंयांत लोकशाय इमेच्युअर आसा अशें हांव म्हणटा. ताचें कारण हें की खुबशे जाण आशिल्ले लोक, लोकशायेंतले अधिकार खबर आशिल्ले लोक उलयनात. सत्य आसून, खबर आसून उलयनात. आनी जे लोकशायेंत मनीस सत्य उलोवपाक भियेता, जे लोकशायेंत मनीस वायट तें वायट, बरें तें बरें अशें म्हणपाक फाटीं सरता, ती लोकशाय मोनी. ती लोकशाय खरी लोकशाय न्हय. आमी जाणात की गोंयांत सत्यपाल मलीक हे राज्यपाल आशिल्ले कांय तेंप. तांणी प्रधानमंत्र्यांक पत्र बरोवन कळयलें की गोंयच्या राजकारभारांत खूब भ्रश्टाचार जाता. घडये कांय नांवांय तांणी घेतलीं आसात, आमकां खबर ना, कारण पत्र कांय तें जाहीर जावंक ना, पूण तांणीच सांगिल्ली खबर. हाचो परिणाम कितें जावचो? खऱ्या लोकशायेंत ह्या संबंदान इल्लीशी चवकशी जावंक जाय आशिल्ली. बाबा खरें कितें, फट कितें, खंय हें चलता, कशें चलता. पूण तें कांयच घडलें ना. घडलें कितें? सत्यपाल मलिकाची बदली जाली. म्हणटकच जे कोण भ्रश्टाचार करी आनी जांचे विशीं ताणें बरयल्लें तांकां हें इनाम जालें. म्हणटच जंय भ्रश्टाचाराक इनाम मेळटा, ख्यास्त मेळना, थंय राजकारभार बरो कसो चलतलो. आनी हो राजकारभार कोण चलयता? घटक राज्याचो दर्जो न्हय. राज्याक जे अधिकार दिल्ले आसात आमच्या संविधानान, ते अधिकार न्हय, कायदे न्हय. राजकारभार चलयतात मनीस. आनी हे मनशांचें दुबळेपण, जंय भ्रश्टाचार आसा, सुवार्थ आसा, लोकसेवेची भावना निखालस ना, आनी आपणें गिरेस्त जावचें, आपलो विकास जावचो, हाकाच गोंयचो विकास म्हणटात, थंय राजकारभार बाबत जाता. म्हणटकच कोणेय दर्जो आनी राजकारभार हांचो विचार करतना हें लक्षांत घेवंक जाय.
राजकारभार जर बाबत जालो तर ताका दर्जो जबाबदार न्हय, ताका जे सत्तेर आसात मनीस, जे राजकारभार चलयतात ते जबाबदार. कित्याक अशी कल्पना करात की थंय बरे लोकांचें सरकार आयलें, निवळ लोकांचें सरकार आयलें, चारित्र्यवान सरकार लोकांचें सरकार आयलें आनी लोकसभेचे भावनेन वावुरपी मनशांचें सरकार आयलें जाल्यार राजकारभार बरो चलतलो. तें घडना म्हणून राजकारभार दिसान दीस इबाडत आसा. हांवें फक्त 2-3 गजालींचो उल्लेख केलो, पूण आनी कितल्योश्योच गजाली आसात. वाडटात ते अपघात, वाडटात ती क्रायम, वाडटात ती व्यसनां. खंय पावयलां गोंय आमचें. आनी अशें जर व्यसनांत गोंय बुडत रावलें तें कशें वयर सरतलें. मागीर एक दीस पाळी येवं येता की नीज गोंयकार जो आसा, जो गोंयचें एक वेगळेंच स्वप्न पळयतालो, जावं तो स्वातंत्र्या खातीर लडिल्लो मनीस, जावं तो ओपिनियन पोलांत आमची आयडेंटिटी सांबाळून दवरपाक झगडिल्लो मनीस, वो जावं तो आमकां राज्याचो दर्जो मेळचो म्हणून राजभास कायदो जावचो आनी कोंकणी भास आमची राजभास जावची म्हणून हे खातीर वावुरिल्लो मनीस. असले मनीस थंय आयले बगर राजकारभार सुदारचो ना. कारण हावेसूच जर स्वार्थाचो जाल्यार राजकारभार निवळ कसो जातलो, जावचो ना. म्हणटकच ही परिस्थिती अशी उरतली अशी चिन्नां दिसतात. हाचें कारण आमी लोक, आमी नागरीक, आमी मतदार. वी द पीपल ह्या उतरांनी आमचें संविधान सुरू जाता. कारण तें आमी रचलां, आमचे खातीर रचलां आनी आमकांच आमी दिलां. म्हणटा हांगाय जर सारकें जायना, राजकारभार सारको चलना जाल्यार तो दोश राज्याच्या दर्ज्याचो न्हय, तो दोश आमचो. वी द पीपल. आनी आमी खंय चूक करतात. आमी वेंचणुके वेळार चूक करतात. आमी वेंचणुके वेळार फुडाराचो विचारूच करनात. आयचेंच पळयतात वो फायचें पळयतात चडांत चड. आनी करतात कितें की जो मनीस भ्रश्टाचारी म्हणून प्रवार जाला, जो मनीस भ्रश्टाचार करीत आयला आनी भ्रश्टाचारी म्हणून फामाद जाला, ताकाच परत वेंचून दितात. म्हणटच तो वेगळें करतलो अशें कशें समजुपाचें. अशें कोणूय समजता जाल्यार तो तकलेन सारको ना म्हणचें पडलें ना. ज्या मनशाक चारित्र्य ना, ज्या मनशाक नैतीक अधिश्ठानच ना, त्या मनशाक आमी वेंचून दितात. जो मनीस आतां पयल्यान पक्ष बदलता, वेंचून आयलो आनी संविधाना कडेन एकनिश्ठ रावपाचो सोपूत घेतलो, तरी तो सोपूत मोडून दुसरे पक्षांत वचून पक्षांतर करता, ताका आमी वेंचून दितात. म्हणटच हो मनीस थंय कित्या खातीर वता. हो मनीस अशे पक्ष बदलपाच्यो माकडवडयो कित्याक मारता हाचो विचार आमी करनात. हें आमचें दुबळेपण. हांव आमचें म्हणटा आसतना आमच्या नागरिकांचें, आमच्या मतदाराचें. वाड्यार एक देवळी वो देवूळ बांदून दिता म्हणून कोणें सांगलें आनी पयशे दिले जाल्यार आमी ताका मतां घालतात. फाल्यां तो पयशे कशे तरेच्या भ्रश्टाचारांतल्यान काडटलो हाचो विचार करनात. कोणेंय कपेल बांदून दिता म्हणून सांगलें जाल्यार भाड्यावेलीं सगळीं मतां ताका घालचीं अशें थारायतात. फाल्यां तो कितें करतलो तें कोणाक खबर ना आनी ताणें कितेंय भानगड केली जाल्यार ताका विचारपाक मतदारांक तोंड ना. ही परिस्थिती कोण निर्माण करता. आमीच न्हय, वी द पीपल न्हय. म्हणटकच ह्या गजालींनी चुकता तें राजकी दर्ज्याचें न्हय, चुकता तें
आमचें लोकांचें. आनी जे मेरेन गोंयकार लोकशाय सारकी समजून घेवचो ना, लोकशायेंतलें आपलें कर्तव्य सारकें समजून घेवंक ना, लागणूक सारकी समजून घेवंक पावचो ना, आपली जबाबदारी कितें मतदार म्हणून हें समजून घेवंक पावचो ना, तो मेरेन आमचो राजकारभार, राज्याचो दर्जो खंय वचचो ना, दर्जो तसोच उरतलो. दर्ज्याची वाटय लागची ना, दर्ज्याचें कांय बरेंय जावचें ना. वाट लागतली ती गोंयची आनी आमची. लुकसाण जातलें तें गोंयचें आनी आमचें. हे खातीर अखेरेक जबाबदारी कोणाची हें सुदारपाची असो जर प्रश्न आयलो तर ती जबाबदारी गोंयांतल्या मतदारांची. जो मेरेन मतदार शाणेपणान वागना आनी हीच पेशेपणां करीत रावता तो मेरेन उदरगतीच्यो अश्योच भयो जातल्यो. काणकोणा नवेंच रवींद्र भवन बांदलां, पयल्याच पावसांत तें गळ्ळें. हें कित्याक घडलें? खंय तरी भ्रश्टाचार आसा म्हणून घडलें न्ही. आनी हो भ्रश्टाचार कसो जाता? कॉन्ट्रॅक्टराक जर प्रत्येक पावंड्यार पयशे दिवचे पडले तर ताजे कडेन उरतात ते थोडे. तातूंतल्यान तो आपलें जें कितें प्रॉफीट आसा तें काडटा आनी जें कितें उरता तातूंतल्यान तें उबारता. हीच खबर मार्गाची, हीच खबर दुसरे खंयचेय बिल्डिंगेची. म्हणटकच ह्यो बिल्डिंगो ही भवनां बरीं कशीं उरतलीं? गोंयची अब्रू आज काडटात ती स्मार्ट सिटी, कला अकादमी सारकी संस्था, मार्गावेले अपघात. हें सगळें सुदारतलें जाल्यार लोकसेवेचे भावनान वावुरपी चारित्र्यवान, निवळ आनी निस्वार्थी लोक सत्तेर येवंक जाय. जो मेरेन ते येनात तो मेरेन ही परिस्थिती सुदारपाची ना. कॅसिनो आज आसात, फाल्यां आनीक वाडटले. ड्रग्स आज गोंयांत येतात, ताजे परस ताजें प्रमाण फाल्यां आनीक वाडटलें. मसाज पार्लर गोंयांत आज आसात, तांचो आंकडो फाल्यां आनीक वाडटलो. म्हणटच जितलें कितें वायट आसा तें गोंयांत वाडत वतलें आनी गोंय म्हणटा तें गोंय उरचें ना. म्हणटच राज्याचो दर्जो मेळूनय गोंयची वाट लावपाची शक्ती आमच्या गोंयकारां मदीं आसा आनी ताजेर उपाय करूंक शकतात ते फक्तच लोक, मतदार, वी द पीपल. हें अशें घडूंक पावलें जाल्यारूच गोंयांक जो राज्याचो दर्जो मेळ्ळा ताजो खरो लाभ आमकां जावंक पावतलो. कारण पुराय लोकशाय आज आमकां आसा, खंयच्याय देशांतले राज्याक आसात तितलेय अधिकार आमकां आसात. ते सगळे वापरून बरे इच्छेन गोंय वयर सरचें अशे तरेन जर सरकार वागलें जाल्यारूच गोंयच्या मुखार बरो फुडार आसा. ना जाल्यार म्हाका तरी निर्शेणी येता. तें चित्र दोळे मुखार दिसना. कारण परचे परस काल वायट जालो, कालचे परस आज वायट जालो जाल्यार फाल्यां एकदम बरें जातलें अशी आस खंयच्यान धरपाची. आनी ती आसच जर गोंयकारां मदली गेली जाल्यार एक दीस प्रश्न येतलो, मारवाड्यांनो येयात, गुजरात्यांनो येयात, आनी कोण आसात ते कन्नडिगांनो येयात, आमी गोंयकार गोंय सोडून वतात. हें सांगपाची पाळी आमचेर येवची न्हय अशें हांव मागतां. तुमकां सगळ्यांक बरें मागतां. हे विचार तुमकां मानले, पटले, कित्याक एक आमच्या विद्वानान सांगिल्लें आसा शेणै गोंयबाबान, कोणेंय कितेंय मांडलें जाल्यार तें आयकून खरें मानचें न्हय, आपले बुद्धीचे साणीर तें घोष्टून पळोवचें आनी तें खरें दिसलें, पटलें जाल्यारच मानून घेवचें. देखून हांव पटलें हें उतर मुद्दम वापरतां.
तरच तुम्ही लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.